भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाची उतर आज आमकां जाण एकल्याक म्हणटागी Psalm chapter 86 verse 5. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. तुका उलो मारतनाचेर अपरमीत तुजो मोग. तुका उलो मारतनाचेर अपरमीत तुजो मोग जावन आसा. वर्स 7. म्हज्या आंखान तुजे दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. म्हज्या आंखान तुजे दिसा हर एक दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. तूं म्हाका जाप दिताय. परतून उतार म्हणटा की वर्स 8. सोम्या देवा मदें तुज्या सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नात. परतून म्हणटा की वर्स 10. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव जावन आसाय. तूं व्हरतो विस्मिता तूं करताय. हर एक सकाळी आमच्या जिवितान विस्मिता करतलो देव जावन आसाय. आमचें जिवीत परिवर्तन कर. तुज्या मोगान तूं आमकां भरतलो धनी जावन आसाय. ह्या सकाळच्या त्या सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासिया पत्र म्हणटा Psalm 86 verse 15 म्हणटा की पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव. तूं सोसनीक मोगान आनी विस्वासीपणान भरलो. विस्वासीपणान भरलो कित्याक पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव. तूं दयाळ आनी काकुतीचो देव जावन आसाय. आज तूं देव आमचो दयाळ आनी काकूदार जावन आसा. आज त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया सकाळच्या वेळार. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया गायनाद्वारी. ताका आमी वंदया कित्याक तो आमचो आसरो. तो आमचो भरोसो जावन आसा. उतार देवाचे उतार मोगाचे उतार जिविताचे काळोख निवरोवचे उजवाड फांकोवचे सर्गीची वाट दाखोवचे देवाचे उतार ह्या सकाळच्या वेळार आमी उसबान दर्यांक वेळार म्हणया. उतार देवाचे उतार मोगाचे उतार जिविताचे जीविताचे काळोख निवरोवचे काळोख निवरोवचे उजवाड फांकोवचे उजवाड फांकोवचे सर्गी वाट दाखोवचे उतार देवाचे उतार देवाचे उतार मोगाचे उतार मोगाचे उतार जिविताचे जीविताचे काळोख निवरोवचे काळोख निवरोवचे उजवाड फांकोवचे उजवाड फांकोवचे सर्गी वाट दाखोवचे देवाचे उतार देवाची मनशाबळ जाले मनशाबळ झाले बाळक मरियेचे मुर्गीचे देवाचे उतार देवाचे उतार उसार भेटयले उसार भेटयले देवचिणी सर्गीचे सर्गीचे उतार देवाचे
उद्धार देवाचे उद्धार मोगाचे आशीर्वाद जीविताचे असताना मग रात सुमिया सगळा उघडा नव्हता बेसर सुटकला बेसमने आमकां बोर तुझ्या कृपेन आमकां बोर आशीर्वादाने आमकां बोर दैव सगळं आमच्या वळणूक द्या वळा जीविताचे वैसुम्याचे सू काळोख निवरावचे उजवाड फंकोवचे सर्गी वाटाकोवचे या सगळ्याच्या वताचे उतारा कित्याक उतराक आज आमी अर्घा दिव्या कित्याक देवान आपले उतार धाडून ताच्या परचेक ताणें बऱ्यापण लाभयला त्या खातीर ते उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सुमयाक सकाळचे अर्घा दिवन म्हणया. प्रेज द लॉर्ड. हांव वासायतावन उलयतां. हांव पयल्यान पयलें म्हज्या धन्या देवाक अर्घां दितां. हांव म्हज्यो 2 साक्षी दिवंक आशेतां. पयली साक्ष म्हाका म्हज्या धुवेक आनी म्हज्या जाव्याक कोवीड जाल्लें. म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें आमकां देवाचें उतार दिल्लें तें आमी सदांच म्हणून आशिल्ल्यां आनी सदांच 3 वरांच्या डिवायन मर्सीच्या मागण्यान मागून आशिल्ल्यां. देवान आमकां थोड्याच दिसांनी बरें केलें त्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां. आनी दुसरी साक्ष म्हज्या नातवाक सदांच सकाळीं पोटान दूख आनी वोंकूंक जातालें. डॉक्टराच्या वखदांनी ताका कांय बरें जावंक ना. हांव सदांच दनपारां 3 वरांच्या मागण्यार म्हज्या नातवाक लागून मागून आशिल्ली आनी जेजून म्हज्या नातवाक बरें केलें. तो आतां बरो जाला आनी म्हज्या जिणेन देवान साबार आजापां केल्यात त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सर्व याजकांक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. हालेलुया. हांव शिल्पा कुडयाळतावन उलयतां. हांव धन्य देवान म्हज्या भावाच्या जिवितान केल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भावाक मार्चाच्या 15 तारखेक ब्रेन ट्युमर आसा म्हूण MRI स्कॅन मुखान कळीत जालें आनी ट्युमर 5 सेंटीमीटर व्हड आनी ट्युमर ब्रेनाच्या मुळांतावन आसले वरवीं विग्गी ऑपरेशनाची गरज आसा म्हूण दाक्तरान तिळसिलें. हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी देवाचें उतर जावन जेरेमिया 32 वाक्य 27 हांव सर्वीस पोस्ट सगळ्या मनशां कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य आनी लुका प्रमाणे सुवार्ता अध्याय 1 वाक्य 37 कित्याक देवाक असाध्य जाल्लें कसलेंच ना. हे देवाचें उतार म्हाका मेळ्ळें. हे देवाचें उतार हांव म्हज्या फॅमिली फ्रेंड्सां शेअर केलें आनी तांचे लागीं मागोवंक विनंती केली. आनी ट्युमर व्हड आसल्यान ऑपरेशन 10 ते 12 घंटे आसतलें आनी ताका 3 ते 4 दीस वेंटिलेटरान दवरची गरज आसा म्हूण दाक्तरान तिळसिलें. आनी ऑपरेशनाचे कॉम्प्लिकेशन्स जावं दोळ्याचे प्रॉब्लम आनी पॅरालिसीस जावचे चान्स आसा म्हूण आमकां तिळसिलें. मार्चाच्या 28 ऑपरेशन जालें आनी दुसरे दिसच वेंटिलेटरांतल्यान तो भायर आयलो आनी 7 तारखेर डिस्चार्ज जालें आनी आतां तो दोनी दोळे दिसता ताका आनी विथ द सपोर्ट तो चलता. इतल्या व्हड आजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी आमचे खातीर मागल्ल्या सर्वांक आनी उदार मोनान दान सहाय केल्ल्या हर एकल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिसस. प्रेज यू जिसस. हालेलुया. जाणेकले सकाळच्या 5 पासून आमी जाणेकले सांगता म्हणया वेळार साम चॅप्टर 143 वर्स 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगासन भोग म्हाका दी कित्याक तुजे हांव विश्वास दवरतां. हांवें सोडूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 46 वर्स 5 देव शारांत आसा ते हालचे ना. दीस उदेतना देव तुज्या आदाराक येता. साम चॅप्टर 119 वर्स 63 तुका भियेवन चलतात आनी तुजे कायदे पाळटात ते सगळ्यांचो हांव इश्ट. साम चॅप्टर 119 वर्स 101 वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिनाका कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 103 तुजी बासुणी म्हजी जिबे कितली मधुर म्हज्या तोंडाक वापरास चड गोड. ह्या वेळा प्रत्येक देवाचें उतर म्हणटा आयच्या दिसा माग्या ह्या सनवाराच्या दिसा वायटाच्या मार्गार म्हाका पांय दवरूंक दिवं नाका कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दितां. वायटाच्या मार्गार आज वायटान पडोंक म्हाका दिनाका. जेजू म्हाका राखून व्हर म्हाका सांबाळून व्हर तुज्या सक्त्यान म्हाका भर.
परत दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया ते जेजूक अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव 3 दिसां पयले KNC नर्सिंगेच्या रिजिस्ट्रेशना अपॉयंटमेंट काडले आनी अपॉयंटमेंट सोमारा मेळ्ळी आनी तांणी म्हणलें शेनवारा दीस एक कन्फर्मेशन कॉल येता आनी ताचे पयले आमी डॉक्युमेंट्स ऑनलायनार अपलोड करता म्हणाली. जाल्यार सर्वर प्रॉब्लम निमती डॉक्युमेंट अपलोड जायनातले आनी आयतार रजा आसले वरवीं शेनवारा 6 वरां भितर अपलोड जायचे आसले. 6:30 वराक आमचो एजंट कॉल कर म्हणलो, तुमची टिकेट कॅन्सल करा, डॉक्युमेंट अपलोड जायना म्हूण. म्हाका नायट ड्युटी आसले वरवीं हांव किर्तन 91 वर्ड 2 तो सर्वीस पराव म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजो कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. हे उतर हांव रिपीट करनासली आनी टिकेट बुकींग कॅन्सल करूंक हांवें आनीक एजंटा लागीं म्हळें. तांणी म्हळें आमी आतांच कॅन्सल करता म्हूण. हांव रातभर देवाचे उतार रिपीट करन आसली आनी आजापा बरी संडे 6 वरां KNCचे कॉल आयले आनी अपॉयंटमेंट कन्फर्म जाला, डॉक्युमेंट अपलोड जाला म्हूण सांगली. आनी टिकेट रिबुकींग करूंक वेताना तांणी म्हळें फर्स्ट केल्ले टिकेट कॅन्सल जावना, तेंच टिकेटार ट्रॅव्हल करी येता म्हणाली. इतले व्हड आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. देवाचे उतार लक्षेल्यान वळख करून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टीम मेंबर्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हॅलो, म्हजें नांव ऑस्टिन. हांव प्रस्तूत दुबयंत आसा. 2 म्हयने पयलीं म्हजें काम गेलें नाय. त्या वेळार हांव कामा खातीर मस्तू ट्राय करन आहलो. तशेंच हांव मस्तू मागून आहलो. तशेंच म्हाका ब्रदर प्रकाशाची कॉन्टॅक्ट मेळ्ळें. हांव ब्रदर प्रकाशा कडेन उलयलें. मागीर ब्रदर प्रकाशान म्हाका इजाया 45 वर्सीस एवरी डे म्हाका सांगून म्हाका ताणें रिसायट करूंक सांगिल्लें. ताणें सांगिल्लें बरीत हांव एका दिसाक मस्तूपटी तें वर्स सांगून ताल्लो. एवरी हावर एवरी मिनीट हांव सांगून ताल्लो. प्रेज द लॉर्ड. विदीन 25 days I got a new job and I just thank Jesus for all his blessing he has done. Thanks a lot. या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आज म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6:20 पळया बापूरबाईचे उतार या सकाळच्या वेळा घेवया. कित्याक म्हणजे जेजून तांकां सांगले भिया नाकात, हांव सुतो. जायते पटी आमी आयकले उतार भिया नाकास, हांव सुतो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज एका देवाच्या उतरांत सकत आसा, बळ आसा. आमी हर एक वेळ मिसच्या बलिदानाचे देवाचे उतार आयकता. देवाचे उतार हे आनी तेन्ना आमी तो व्हड उपकार देवाक अर्घ दिता, देवाक स्तुती करता. कित्याक देवाचे उतरा द्वारे आमकां सुटका आनी सडवण मेळटा. आमी आयकलां आनी आयकून आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार आमच्या जिवितांत जिरोवंक जाय. हे कुटाम आज सकाळीच म्हाका फोन कर म्हणटाले की ब्रदर जेन्ना तुजे मागण्याचे आमकां लिंक मेळ्ळे आमी बायबलां सोदना करूंक सुरू केली. आमी म्हजो बायबल हांवें कितें कॅरस मिटिंगांत आसली हांवें 4 पटी सगळो बायबल हांवें क्लियर केला. जाल्यार आज तेच उतार जाल्यार आमच्या घरांत समाधान नातलें, आमच्या घरांत कोणूच मागण्या नातली. हांवें एकलीच आनी होच बायबल 4 पटी क्लियर केला. आज तोच बायबल हांव एक वळी 10-15 पटी वाचता आसतना ब्रदर स्टार्टींग म्हाका मेळ्ळो भारी इमोशनली. हांव एक पटी 15 पटी 20 पटी एक वर्ड्स हांवें वाचूंक सुरू केलें. आज सुमार 48 to 55 वर्ड्स बाय हार्ट म्हणटे आसा. ब्रदर इतलेच मात्र न्ही, म्हजो घोव मागण्याक येयलो, म्हजी भुरगीं मागण्याक येयली, म्हजो मांव सगळीं आज आमी कुटुंबां सगळीं बायबल घेवन देवाचे उतरा द्वारे मागणें करूंक शिकल्या. आज आमच्या कुटुंबांत झगडें ना, हिरार ना, आमच्या कुटुंबांत समाधान. कोणा तावन येयलाय समाधान, कोणा तावन आयला जेजू तावन. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक वर्सां थोडी वर्सां परत रिपीट कर. तुमी चिंतूंक पुरो ब्रदर कितें सांगलेंच सांगते रावता. आमकां जायते बरें कळोंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतराचें सामर्थ्य ताका जेजू म्हणटा हांवूच दिता तें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना.
आज हे कुटुंब सगळे कुटुंब घरा ओढली टीव्ही हाडला सकाळी मागणे दनपार 3 वर लाईव्ह मागणे सांजेचे मागणे आणि मोदे टाइम आसा इंटरसेशन विनवणी तांच्या टीव्हीर ऑनच असता म्हज्या मोगाच्यान जेन्ना आमरीच्या वेळार ती म्हणटात की Psalm 121 Psalm 130 आनी थोडी गॉस्पल आमी सदांच वाचता सांगाता म्हणून मागता ब्रदर आमच्या कुटुंबात आज झगडे ना इरार ना बेजाना आमी देवाच्या उतरान बळवंत जाला देवाचे उतर खंय आसा थंय सकत आसा नाजाल्यार कन्फ्यूज म्हज्या मोगाच्यान कन्फ्यूज त्या खातीर आज देवाचे उतर आमच्या काळजांत चिरवया आमच्या मोतीन दवरा परतून पळया म्हणजे देवाचे उतर म्हणटा की आमकां सिराक चॅप्टर 34 वर्स 14 सिराक चॅप्टर 34 वर्स 14 जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदीस कावचो सोना सर्वेस्पराची भिरांत आमच्या जिवितांत आज रावचे जाल्यार आमी देवाच्या उतराचेर पातयेवंक जाय सर्वेस्पराची भिरांत आमच्या काळजांत आज वस्ती करची जाल्यार रावचे जाल्यार देवाची उतर नियाळोवंक जाय देवाची उतर बळवंत जावंक जाय नाजाल्यार कितेंय केल्यार रे आमी एकच लेवल आसता एकच लेवल म्हज्या मोगाच्या नांवांत भिरांत ना देवाची कित्याक म्हणल्यार बेबद्यापणांची येत स्वरांची खोडयो कडेत हेरांची नांवी पाडी करीत आमकां ते पाताक म्हण बोगाना केदाळा देवाची तो परत वाचतय थंय म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे काळी सुकते जाता आमची ब्लायंड जाल्ली मोत उक्ते जाता नाजाल्यार डिस्टर्ब कावच्यो जाताय ना भुरगो म्हाका म्हणूंक लागलो ब्रदर हांव दुबय वचून 3 म्हयने जाले एकच एक काम ना ब्रदर हांव कावच्यो आसा म्हजी मामी उठोवन मागणें खर म्हणटा आसतना आयकोंक ना देवाची तर वाच म्हणटा आसतना आयकोंक ना ब्रदर म्हाका एक देवाचें उतार दिया आज म्हज्या मोगाचें न्हू आज हाज्या जिवितांत कावचें तो म्हणटा म्हजें सगळें मायंड ब्लॉक्स जाला रुमा भितर बसून इरिटेशन जाला इरार जाला म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची उतार दिल्ल्या तक्षण ताका इंटरव्यू येवंक सुरू जाली फटाफट इंटरव्यू येवंक सुरू जाली ब्रदर आतां कितें ना एक म्हाका इंटरव्यू येवन आसा थंय तें आपोवन आसा 3 म्हयने कोणेच आपोवंक ना आपोवन आसा आज देवाची उतरां सकत आसा म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्या फुडें आमचें मायंड ब्लॉक जावन आसता आमी संवसारांत बुडोवन आसा संवसार वस्तूचेर ध्यान दिवन आसता संवसारांत म्हज्या मोगाचें न्हू कंत बेजार इरार 2 दीस आमकां गम्मत जाता बरें हसता आमी खेळटा नाचता आमी खुशाल जावता जाल्यार तें शाश्वत न्हय परतून म्हणटा की देवाचें उतर जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदीस कावच्यो सोना वा आपले धैर्य सांडसोना कित्याक सर्वेस्पोर्ताचो बरवसो आज शनिवारचे दीस सर्वेस्पोर आमचो बरवसो जावन रावंक जाय सर्वेस्पोर आमचो आदार जावन रावंक जाय ताच्या बळवंत हातांखाल आमी रावंक जाय आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 11 पळया हे गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता आपल्या हातांनी तो शेळयेक एकठांय करता आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूध दितल्या बकऱ्यांक 17 चलोवन व्हरता पळया हे गवळ्या बरी आपल्या शेळयांक तो सरयता आनी 17 तो चलोवन व्हरता हर एका दिसा आमचो देव आमकां 17 चलोवन व्हरता जाल्यार आमी ताच्या सांगात रावया म्हज्या मोगाचें न्हू हे तात्कालीच्या जिवितांत क्षणीक सुखाक आमी वळख जावचें नाका ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आमच्या देवाक अर्घा दिवया जावं फुरो आमी चड टॅलंटेड आसता थोड्या फुडें आमकां जायते जाणा म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या विशयांत आमकां कळीत जावंक जाय देवाच्या मोगाच्या विशयांत आमकां कळीत जावंक जाय आमी आयकुचें मात्र न्ही वाचचें मात्र न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक जाय ताचे सकत आमच्या जिवितांत वाळून चित्र मागे घडीभर आमच्या दोळ्यांत धांपया आमचें जिवीत आमी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया आमचें काळीज आमचें मौन सुमेच्या हातांत आमी दिवया मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता तुज्या बोबा घेवन ताणें अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर सगळे उण्यापण हस्कत काय इरारे बेसारे आमचे तोंड पयस कर सगळ्या बंदकणितान आमकां सुटकला पळय तुज्या उतराचेर पातयेवन आज जियेत आसतना आमचे नुचे सगळे वायटाचे सकत पयस कर तुज्या कृपेन आज आमकां बोर तुज्या देण्यान आज आमकां बरी भलायकी आज आमकां फाव कर आज कोणें फंक्शन अरेंज केला जावं फुरो ह्या सुमेतांच्या सांगता तूं राव आनी आदार दी आज प्रत्येक कोणें भायर वचून चिंतला जावं फुरो पैणार जावन वेता आसता जावं फुरो ह्या पैणाचेर तुजो आशिर्वाद देव जेजू आज मागता विशेष तुवें जेजू
प्रत्येक तरार मागता कितलो काम ना, कितलो पिड्यान आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, ICUत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, पैशाची समस्या आसा, ऋणार आसा, पैशांत ना. आज कष्टावर कष्ट, दुबळीकाय, इराराय, बेसराय, हे सगळे समस्या मी तुझ्या आमकां उबारता. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. सगळ्या संकटांतल्यान आमकां सुटका भय. आशिर्वादा, बेसामा, दैवीक सकत आमच्या जिवितान वळून येऊ दे. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर सुमया म्हणून आमी तुझ्या लागीं परत मागता. काळजांनी हुंपले दिवफूल सास्ताचे देवाचे उतर बोऱ्यांनी घेतले आपल्या तारणाचे. उतर देवाचे, उतर मुखाचे, उतर जीविताचे. काळो निरावचे उज्वाल पाकोचे सर्गी वांदाकोचे. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मुखाच्यान आज देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना विशेषतेन माग्या आमी सगळ्या संवसारा खातीर परतून आज व्हायरसाचे प्रॉब्लेम त्या सुवातेर आसा. सुमेची काकू देव येऊ दे. म्हज्या मुखाच्यान आमचो 24 आवर इंटरसेशन ग्रूप आसा. कोणाकी 15 दिसा एका म्हयन्याक तुमकां विनवणी घेवंक आसा. तुमी घरात बसून बऱ्या रितीन विनवणी करयात. तुमकां इंट्रस्ट आसा जाल्यार हांगा 9702957091 तुमी आमकां WhatsApp मेसेज करात. मागीर आमी तुमकां कॉन्टॅक्ट करतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आयचो दीस तुमकां जणेकला आशिर्वाद जावं दी. परत 4 टेस्टिमनी आसा, आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेजू म्हणटा तूं सत मानशी जाल्यार तूं देवाची महिमा देखतली. म्हजे जेजून म्हज्या जिवितांत बरेपण केल्ल्याक हांव साक्ष दिवंक आशेता. जेनेसीस 28:15, आयझाया 45:2-3, Psalm 121 आनी Psalm 120, Psalm 91 हांव सदांच रिपीट करतली. आनी म्हजे मागणे जेजूच्या पांया कडेन दवरले. जेजू 2 वर्सां जावन म्हजे फ्लॅट खाली आहा. त्या फ्लॅटान कोणी म्हूण येवंक रावंक फावो जावन दी. त्या फ्लॅटान प्रकाश फांकय म्हूण हांव सदांच मागतली. आनी हांव ऑलमोस्ट म्हजे 2 म्हयन्याचे हॉलिडे फिनीश करना. हांव फाटीं येताना 4 तारखेक म्हाका फाटीं येवंक जाल्यार 3 तारखेक म्हाका कस्टमर मेळोवन म्हजी एग्रीमेंट पेपर जावनी हांव तांकां चावी दिवन हांव फाटीं म्हज्या दिसपट्ट्या ग्रासाक आयली. आनी तशीच म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजें सिजरींग जालें. थंय रायट सायडीक दूख आसली, एकली दूख येता म्हणून हांव चॅकअपाक गेल्याक डॉक्टर म्हणलो की हे हार्नियाचे प्रॉब्लेम आसतले अशें म्हणाले. हार्नियाची दूख आसा. सो हांवें घरा आयलें आनी जेरामिया 33:6 सदांच रिपीट करून रावलें. आनी जेजून म्हाका त्याच्या अमोलीक रक्तान आपणून म्हजे गाय थंय गूण केल्ल्याक पासत हांव जेजूक अर्घ पाठयतां. आनी आमच्या कुटुंबांतय आनी हेरांतय माया मोगान रावच्याक आमकां ताची कृपा दिल्ल्याक आनी हेरां पासत मागल्ले मागण्यांक जाप दिल्ल्याक हांव जेजूक काळजान सावन अर्घ पाठयतां. आनी सगळ्या मुनेऱ्यांक आनी ब्रदर प्रकाशान त्याच्या पंगडाक आनी स्पेशली तांच्या टायमा पासत हांव सोम्या देवाक अर्घ पाठयतां. अर्घा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, होसाना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 आमेन. म्हजें नांव रिनशेल, मँगलोरांतल्यान उलयतां. पयल्यान हांव देवाक अर्घ दितां. ताणें दिल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें हांव एग्जामांत पास जावं. म्हाका ताणें इसाया चॅप्टर 41:10 मागीर किर्तन चॅप्टर 6:4 वाचूंक दिलें. हांव तें सदांच वाचतलीं. रिजल्ट येवच्या पयलें परतून हांवें वर्सां वाचलीं. जेजूक हांव अर्घ दितां म्हजें मागणें आयकून. आनी ब्रदर आनी ताच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटां. अर्घां जेजू, वगलाप जेजू, जय जय तुका जेजू, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी गवायकी दिवंक आशेतां. म्हजें घराचें काम चालू आसतना स्लॅब घालच्या वेळार पावसान भरपूर काळोख केलो आनी पावस येवपाचो जाल्लो. हांवें ब्रदराक मॅसेज घायली. मागीर ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. Psalm 91:15 and Philippians 4:6. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. आकांतांत हांव ताच्या सांगाता आसतलो. हांव ताका वाटायतलो आनी व्हड करतलो. कसलेच हुस्के खंती काडूं नाकात, पूण तुका
कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. हीं उतरां म्हणून हांवें सदांच म्हणटालें. म्हजें स्लॅबाचें काम करतालें थिंगा गोंयांत आनी हांव हिंगा दुबय रावन हांव तें मागणें करतालें. धन्य देवान म्हजें घराचें स्लॅब बरे तरेन केलें. हांव धन्य देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची सुभां आशिर्वादां ताचेर आसूं आनी ताच्या टिमाचेर. म्हजे खातीर मागलेल्या खातीर धन्य देवान भरपूर आशिर्वादान भरूं ताका आनी असोच वावर आमकां देवाचें उतर परगटूंक एक परगटणार जावंक बापा लागीं मागता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हांव फ्लोरा बंटवळ शंभुरतां. हांव म्हज्या पतीची 2 साक्षी सांगूंक खुशी व्हरतां. म्हज्या पतीक बऱ्या कामा खातीर आमी सदां मागतल्या. तुमचे मागणे आमी सदां आयकतां. ब्रदर प्रकाशाची रिट्रीट कोडयाळ आशिल्ली. त्या रेतीरेक आमी कुटुंबा समेत हजर जाल्ल्या. त्या दीस ब्रदर प्रकाशान खांब नातिल्ल्या खातीर मागणें केलें आनी म्हणलें की 40 दिसां भितर खंडीत खांब फावो जाता म्हूण. त्या दिसाची रेती संपोवन आमी घरा वेता आसतना आमकां एक फोन कॉल आयलें. एका कंपनींत वेकन्सी आसा, अर्जंट जाय पडल्यात म्हूण. मन आसा तर तुमची CV धाडा म्हूण तांणी सांगलें. म्हज्या पतीन CV धाडली. सगळे प्रोसिजर बऱ्यान जालें. 5 दिसां भितर ताका विजा आनी टिकेट आमच्या हाताक मेळ्ळी. तो दीस जावन आशिल्लो निमाणो ब्रेस्तार. हे देवड अजाप आमच्या कुटुंबांतय फावो केल्ल्या देवाक जावं अर्गां आनी स्तुती. तशेंच ताका RT-PCR रिपोर्ट जाय आशिल्लो. त्या दिसांनी ताका ताची भलायकी कठीण बरी नाशिल्ली. शेलकुंकली टॉन्सील प्रॉब्लेम आशिल्ले. ताका भिरांत दिसताली की रिपोर्ट कशे येत म्हूण. पूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतर जावं किर्तन 121 आनी जोशुआ 1:9 दिलें. ते हांवें कंटिन्यू कोडयाळ पावता म्हणसर रिपीट केलें आनी म्हणलें धैर्यान वच, कांय भियेनाका, खंडीत रिपोर्ट नॅगेटीव येता म्हूण. आमी आमचे भावार्थ घट केलो. देवाक आसाद म्हणलें कितेंच ना म्हणलें उतर आमकां भावार्थ शिकयलें. ह्या खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडा ब्रदर प्रकाश आनी सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. एडोर यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड.